नोवेंगी रुतून गया परमेश्वराक वाखाणात शेकांचे तुम्ही बोल देवाक सोर्गीतां गायात नोवेंगी रुतून गया परमेश्वराक वाखाणात शेकांचे तुम्ही बोल देवाक सोर्गीतां गायात परमेश्वराच्या मानान गितां गायोना गोडात परखाडाक नांव देवाचे परगोटाक तारोन ताचे नोवेंगी रुतून गायात परमेश्वराक वाखाणात शेकांचे तुम्ही बोल देवाक सोर्गीतां गायात. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, आयज पवित्र सभा भागिवंत पिएट्रेलचिनाचो पियूस जाका आमी पाद्रे पियो म्हूण वळखता, ह्या भागिवंताचो सेवाधर्मीक उगडास समोरमता. पाद्रे पियो एक व्हड भागिवंत. ताच्या देण्या पासत पवित्र सभेक हें देणें देवान फावो केल्ल्या पासत आयज ह्या मिसाच्या बलिदानांत देवाक आमी आर्गां दिवया. आनी हे भागिवंताचे विणवणेन आमचेर एकल्याचेर आमच्या गोराब्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आयज देवाचें उतर आमकां उगडास करता की आमी सगल्यांनी जेजूची बरी खबर परगट करूंक जाय आमच्या जिविता उदेशी. पाद्रे पियो हाणें अशें केलें. आमकांय अशेंच करूंक आदार दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत देवाक आमी उलो मारुया. आनी जायते पावटी जेजूची बरी खबर परगटूंक आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया. देवाचें बोगसणें मागुया. पवित्र सभेन आमची जबाबदारी, देवाचें राज बांदपाची जबाबदारी आमी पाडूंक ना म्हूण देवाचे काकलुतीक सगलीं बरोबर आमी उलो मारुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची गरज, आमचें इंतेसांव
देवा मुखार दवरुया. स्वर्गींच्या बापा, पाद्रे पियो तुझ्या भोगतान खालत्या आनी दुर्बळ जाल्ल्या जेजूचो मोगान पाटलाव केलो आनी शेवट पर्यान तो ताका विस्वाशी रावलो. ह्या तुज्या देण्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी ताच्या आदारान आमच्या जोण एकल्याच्या आपोवण्यांक विस्वाशी रावन तुवें आमकां जेजू उदेशी दाखोवन दिल्याय आनी पवित्र आत्म्या वरवीं घडोवन हाडटाय ते सुपूर्णायेक आमकां पावय म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. मुंड्यांच्या पुस्तका वेले वाचप. देवाचे दर एक उतर निर्बेल, ताका शरण येतल्यांक तो एक दाळ. ताणें तुका बोबाट करिना जावंक आनी ताचे मुखार तूं फोटकिरो जायना जावंक. ताच्या उतरांक कांय चडोव नाका. दोन वस्तू हांव तुजे लागीं मागतां. हांव मोडचे आदीं त्यो म्हाका दिनासतना रावूं नाका. लोटीकपण आनी फोटी म्हजे थावन पयस कर. दुर्बळकाय ना म्हूण गिरेस्तकाय म्हाका दिवं नाका. फकत म्हजो दिसपट्टो ग्रास म्हाका दी. म्हजे लागीं भरपूर आसूं. हांव तुका नाकारूंक पावो आनी म्हणून सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर कोण? वो दुर्बळकायेक सांपडून हांव चोरूंक पावोन आनी म्हज्या देवाचें नांव बोश्टायन. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पुरी. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. आमी सगळीं म्हणुया. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. फोटकिऱ्या मार्गावेलो म्हाका पयस काडून व्हर. उपकार करून तुजी समूर्त म्हाका शिकय. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली समूर्त. जबाब. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. तुजें उतर सासणाक तोखता सवेस्परा. सर्गार ते सदांच स्थिर. तुज्या उतराक पाळो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. जबाब. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. तुज्या कायद्या वरवीं म्हाका जाणवाय मेळ्ळ्या. देखून फोटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो दिसता. लोटीकपणाचो म्हाका कांटाळो भोगता संताप येता. पूण हांव तुजे समूर्तीच्या मोगांत पडलां. जबाब. म्हज्या पावलांक तुजें उतर उबारलेलो दिवो. शुभ वर्तमानाक आमी सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. देवाचे राज लागीं पावला. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात.
Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, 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 sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून 12 जाणांक एकठांय आपोवन हाडले आनी सगळे देंवचार काडूंक तशेंच पिडा रोग बरो करूंक तांकां तांक आनी पदवी दिली. देवाचें राज पोरगोट करचे खातीर आनी वायटाकारांक बोरी करचे खातीर ताणें तांकां अशें सांगून धाडलें. वाटेक दांडो, पोटली, गिरास, दुडू कांयच व्हरों नाकात आनी दोडी आंगली तुमचे कडेन आसची न्हय. खंयच्याय एका नोगरांत भितर सरशात ते सुवाते वेले भायर सरोपर्यान थंयच रावात. जर कोणूय तुमकां घेना जायत त्या नोगरांतले भायर सोदतना तांकां एक शिडकावणी कशी तुमच्या पांयांची धूळ पर्यान झाडून उडयात. म्हणटच ते भायर सरले आनी वेता थंय शुभ वर्तमान परगोटीत आनी पिडेवंतांक बोरी करीत गांवां गांवांनी भोंवले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, जेजू आपल्या 12 शिसांक आपयता आपणाशी आनी तांकां एक उपदेश दिवन धाडटा आनी अशें म्हणटा, वचात बरी खबर परगट करात. कसली बरी खबर ती? देवाच्या मोगाची बरी खबर. आनी बरी खबर परगटतना जेजू अशें म्हणटलो, पिडेवंतांक बोरी करात, देंवचार काडात, दुबळ्यांक धाकट्यांक देवाच्या मोगान वेंगोयात. जेजून असो उपदेश दिवन ह्या 12 शिसांक पाठयले. मोगाच्या इश्टानो, जेजूच्या काळार न्यूज पेपर नासले. जेजूच्या काळार आयज ह्या काळार आसा तशी TV नासली, इंटरनेट नासलें, द मॉडर्न मिन्स ऑफ कम्युनिकेशन्स नासले. जेजू देवाचो पूत मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो. दुसऱ्या उतरांनी देव मनशाच्या रुपान आमचे लागीं उलयलो. म्हणटच देवाचो संदेश आमचे मोदें जियेलो. The presence of Jesus among us was God's greatest message. आनी अशेंच करूंक जेजू आपल्या 12 शिसांक पाठयता. तो म्हणटा, तुमी वचात. Let your presence be a message to the people. तो तांकां पयस रावन संदेश दियात अशें सांगना, पूण तो तांकां लोकां मोदें धाडटा. They need to go among the people. तांणी लोकां मोदें जियूंक जाय, तांणी गोराब्यांनी जियूंक जाय आनी तांचे आसणेंच, तांच्या जिविताची चालूच दुसऱ्यांक
देवाचो संदेश जावंक जाय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, आयज देवाचें उतर पयले सुवातेर आमकां हाचो उगडास कोत्ता. दर एक क्रिस्तांव मनीस देवाच्या मोगाचें आसणें दुसऱ्यांक. आनी जेन्ना म्हजीं उतरां, म्हज्या जिविताची चाल, म्हज्यो कोरण्यो, म्हजो स्वभाव देवा सारको जाता, जेजू सारको जाता, हांव देवाक परगट कोत्तां. दुसरे सुवातेर मोगाच्या इश्टानो, जेजू आपल्या शिसांक पाटयतना तांकां अशें म्हणटलो, दोडी आंगावलीं व्हरो नाकात, दांड व्हरो नाकात, जेवणां खाणाची रावपाची तुमकां दास्ती आसची न्हय. कितें सांगूंक सोदता जेजू आपल्या शिसांक? आमी तर देवाच्या मोगाचें आसणें दुसऱ्यांक जातलें जाल्यार आमचें ध्यान मन एकूच कडेन आसूंक जाय. यू नीड टू फोकस ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. यू नीड टू फोकस योरसेल्फ ऑन द किंगडम ऑफ गॉड. आमचें ध्यान मन तर आमी दुसऱ्या वस्तूंचेर दवरलें जाल्यार देवाचें राज आमी परगट करूंक पावचे ना. ही आमकां सगल्यांक ताळणी, आनी जेजू आपल्या शिसांकूय ही ताळणी येतली म्हूण जाण आसलो. आनी ह्या पासत तांकां म्हणटलो, दुसऱ्या वस्तूंचेर मन घालिनाकात. खंय रावतल्यात, कितें जेवतल्यात, कोण आमकां जेवण दितलो, कितें आमी करतले, कितें आमी न्हेसतले, हाची दास्ती काडिनाकात. बट फोकस योरसेल्फ ऑन द किंगडम ऑफ गॉड. मोगाच्या इश्टानो, असली कृपा आयज आमी आमकांय मागुया. क्रिस्तांव मनशांक अशी आमकां सगल्यांक ही जबाबदारी आसा देवाचें राज परगटपाची. आनी ह्या पासत संवसाराच्या दास्ती मदें देवाचें राज आमी विसरचें न्हय. संवसाराचे गिरेस्काये मदें हो संवसाराच्या वस्तूंक चिटकून रावन देवाचें राज परगटूंक आमी विसरचें न्हय. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या इश्टानो, देवाचें राज परगटतना जेजू म्हणटलो, बोरीं करात, पिडेवंतांक बोरीं करात, देवचार काडात. कितें म्हणटा काय जेजू? आमी तर मनशांक देवाचो संदेश दितले जाल्यार आमी मनशाच्या कुडीक आनी ओत्म्यांक तांची काळजी घेवपाची गरज. मनशाक कूड आसा आनी ओत्मो आसा. कूड आनी ओत्मो एक. आनी ह्याच पासत जेजू म्हणटा, दुसऱ्यांक बोरीं करात, तांचे कुडीचो सांबाळ करात, पूण तांच्या ओत्म्यांचोय सांबाळ करात. असली कृपा मोगाच्या इश्टानो आमी आमकांय मागुया. पवित्र सभेचे वांगडी कशी देवान आमकां ही जबाबदारी दिल्या. आमच्या आसण्या उदेशी, आमच्या उलोवपा उदेशी, आमच्या परगटणे उदेशी, आमचे जिविताचे चाली उदेशी आमीच दुसऱ्यांक देवाचो संदेश जावं. असलें देणें भागिवंत पाद्रे पियो हाचे विणवणेन आयज आमकां मागुया. ह्या भागिवंताचें जिवीत आमी जाणाव. देवान ताका ह्या संवसारान मिलाग्री करची पदवी दिल्ली, देवचार काडपाची पदवी दिल्ली. जेजूचे कोश्ट, जेजूच्या 5 गावे ताचे कुडीन ताणें अणभवले, जाय तें ताणें सोंसलें. देवाच्या मोगाचो अणभव आनी आसणें तो मनशांक जालो. ह्या व्हडल्या भागिवंताची विणवणी मागून आमकांय आमचें जिवीत जेजूचे बरे खबरे पासत वोंपूंक आयज
ह्या मिसांत आदार आमकां मागुया. बेटोनेक आमी गीत घेतलें C15 पेज नंबर 34. C15 पेज नंबर 34. देवा उतोर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला जबाब जावन दी जिविताचो मोगान केल्ले बेटोनेचो बापा तुजें उतोर मानता मोगान तुका जिवीत वोमतां बापा तुजें उतोर मानतां मोगान तुका जिवीत वोमतां बापाक समोर पिल्लें जिवीत ताज्या उतरार बांदून हाडून It's बेवटून जेजू वरवीं आत्म्याचें बोल आमचेर देंवता बापा तुजें उतोर मानता मोगान तुका जिवीत वोमता बापा तुजें उतोर मानता मोगान तुका जिवीत वोमता. म्हज्या भावानो आनी भयणानो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनीक मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोनवाळ्या बापा पोरण्या मनशाचो नाश करून बागिवंत पाद्रे पियोक तुजे सारकी नवी रोचना कशी उपजोवन तुवें आमच्या दोळ्या मुखार दवरलय. ताचे परबे दिसा फावो त्या मोनान हें बलिदान तुका भेटोवन ही मागणी तुजे मुखार विनम्र काळजान घालता. जेजूच्या जिवान आमकां बरोवन आमकांय नवी मनशां कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भोगतां सोवें तुका मोहिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकूट. प्रितुमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख. तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार. पवित्र सोबे खातीर तांचे मागणें आमचे ओस्कोतायेन धीर आनी घोटाय ह्या आमकां तुज्या मोगाचें देणें. आमी जैत व्हरूंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवांत बोळ दिता आमकां हो हिशोब नासलोलो जोमो आमच्या मोहिमेवंत भावां भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दुतां भोगतां सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. Povet, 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 Dorbarato sorvesvor tu, sorgani sonsa, molia tuja voibovan,
tukau sorgi soy Sorves morace navi Yeta taka soy Sorgi tukau sorgi soy बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावाडताचो गूट पोरगोटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी एक काल्सींतलें पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव आंकुवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवोन जुजे बागीवोन दोर्मदुतां बागीवोन पाद्रे पियो आनी सोर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजूनच शिकयल्लें मागणें सगलीं बरोबर आमी म्हणया
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगळ्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाळताचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे खोशे पोरमोणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाचे शिले, तू संसाराचे पाप काढले, आमची काकलूत कर. देवाचे शिले, संसाराचे पाप काढले, आमची काकलूत कर. देवाचे शिले, संसाराचे पाप काढले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू जाणें आमकां एक एकल्याक ताच्या पाटलावदारांक ताची बरी खबर परगटूंक संवसारान धाडल्यांत. जेजूच्या जेवणांत वांटो घेता ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोमुन्याव. मोज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सोदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोदसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Mucha deva tu sorboro Rutsnar moso doni koro Soglia kalzanis muktu so
Ave sodans corum pavon Soglia calzanis moctuso Ave sodans corum pavon Deva tuja mogaglatam Kalis mocentu kaditam Deva tuja mogaglatam Kalis mocentu kaditam एक घोडी बरोगीच रावन जेजूक आमी आर्गां दिवया. भाग्यवंत Padre Pioच्या जिविता बसोतूय ताच्या देण्या बसोतूय देवाक आर्गां दिवया. प्रार्थूया. स्वर्गींच्या बापा, पाद्रे पियो तुज्या भक्ताच्या मानांक तुवें आमच्या आत्म्यांक दिलाय त्या पोसणा वरवीं आमच्या मोहिमेवंत शारोतीच्या पावलांनी चलूंक आनी ह्या संवसारांत तुजी शांती आनी शेवटी सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आनी सर्व पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत गायतले हांव F20 पेज नंबर 95. F20 पेज नंबर 95. संसार सोपो पोरया तुमची सांगाती हांव वासा संसार सोपो पोरया तुमची सांगाती हांव आसा बापान म्हाका धाडला तसोच तुमकां धाडटा पवित्र आत्मो घेयात ताच्या बोलान शोक्तीन देसान देसान सगल्याक मोचे गोवाय जायात. संसार सोपो पोरया तुमचे सांगाती हांव आसा संसार सोपो पोरया तुमचे सांगाती हांव आसा.